इलेक्शन हे 9 तारीखला झालं होतं, पण ते बरोबर झालं नाही. त्या कारणाने सरकारने 23 तारीखला नोटिफाय करून इलेक्शन ठरवलं होतं. त्याच्यामध्ये आज तिघे मामलेदार हजर राहून इलेक्शन हे एकदम सुखरूपपणे पार पडलं. त्याच्यामध्ये मी अध्यक्ष म्हणून निवडून आलो, तसेच प्रकाश उपाध्यक्ष म्हणून निवडून आलेले आहे. आमची टोटल आता 8 जणांची कमिटी झालेली आहे. 187 मतं मिळाली. माझ्या ओपोनंटला 120 मतं मिळाली. तसेच प्रकाशला 302 मतं मिळाली आणि त्याच्या ओपोनंटला 102 मतं मिळाली. प्रकाश शेडगांवकर जवळजवळ म्हाका जवळजवळ 60-70 वर्सां जाली. त्या काळात आमी केन्ना तशें इलेक्शन पळोवंक नासलें आनी आयज जे मामलेदारान सहकार्य केलें आमकां आनी व्यवस्थीत इलेक्शन पार पडलें. फर्स्ट टायम अशें इलेक्शन आनी लोकांनी पळोवंक नासलें हे पद्दतीन इलेक्शन आसता आमचें. पूण तेच आमकां जे महाजनांनी सगळ्यांनी आमकां सहकार्य केलें आनी बऱ्या पैकी आमकां मतां दिवन निवडून हाडलें. आणि त्याच्या उपरांत तेका लागून आमी आयज खंय तरी कमिटीचेर येवंक पावले. सगळे जे महाजन आहा महाजन हांव धन्यवाद म्हणटा. मागीर 2 उतरां लोकांचे स्वप्न फुडें कळसाचे आदे लोकांचे जे स्वप्न कळसा विशय आहा पळय ते आमी जाता तितले प्रयत्न करतले हें करपाक. आतां पावस लागीं पावलो. पावसा नंतर आतां पावसांत आमी जे फॉर्मालिटी करूंक जाय जे हेच्या विशयी कळसा विशयी ते विशयाचेर आमी गांभीर्यान विचार करतले आणि तो विषय फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतले. आणि महाजन आमकां सहकार्य दीत न्हू जाल्यार बेगीन आमचें काम जातलें.